आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विशय सोनवारा दिसा पिडे वताक बोरी करूंक येता की ना. दिमेर रावन आमी ह्या वेळार गीत घेवया 8:24. संकोष्टानी सोतां तुका उसके आकोतीन सोतां तुका कुशालपणान सोतां तुका सोगले कोडेन सोतां तुका संकोष्टानी सोतां तुका उसक्या कोतीन सोतां तुका कुशालपणान सोतां तुका सोगले कोडेन सोतां तुका दिसा फातोडू देताना कालसांतले उदकार सोटा आयच्या दिसाची सुरबसून तुका दुनिया ते भेटोयता संकोष्टानी सोतां तुका उसक्या कोतीन सोतां तुका कुशालपणान सोतां तुका सोगले कोडेन सोतां तुका. भोव मोगाला जेजू वेदीचेर आसलोल्या पवित्र उंड्यांत रीग घेवन तूं आसाय म्हूण आमी सोत मानता. तुजें आसणें बोगूंक आनी तेच बरोबर तुज्या देवीक उतराचेर कोळ नियाळ करूंक ह्या वेळार आमी एकठांय जाल्या. दिमेर पडून तुजे मुखार आमी आसां. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो दोनी, तूं आमचो देव आनी तूं देवाचो सोबद मनीस जावन आमचे मोदें आयलोय. ह्या वेळार सोगले भोक्तीन आनी मानान आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. आमची बुजवण तुका आमी वोंपता. बसूया. आमचे दिनवाशी मोन बापाक उबारून ल्हान ल्हान दिनवासनेची मागणी बापाक उबारुया. दर एके मागणे उपरांत आमचो जबाब गावन करुया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. बाप्पा, पवित्र मिसाच्या बोलिदानांत दिसपोटी वांटो घेवंक आमकां फावो केले देखून देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. बाप्पा, मिसाचेर आमकां तुजें उतर पोरगोट जाता आनी याज्ञिकाच्या प्रवचना वरवीं त्या उतराची आमकां खोल
सोजमोणी मेळटा देखून देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया. बाप्पा, एका आरशान पळोवन आमचें रूप आमी निटायेर घालता, तशेंच तुजें उतर आमचें जिवीत नवसोरूंक आव्हान आनी सृश्टी दिता देखून देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया. आमची देवसीन पवित्र पुस्तकाच्या वावराचे खाते देवा उतराचेर शिबिरां घडून हाडटात. तातूंत जायतीं जाणां मोगान आनी हुर्बेन वांटो घेतात देखून देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया. आनिकूय दिनवासनीची मागणी करूंक सोदतात जाल्यार तांकां वेळ दिवचो. सर्वेस्परा सासूंच्या जिवे देवा, तूं एकटोच जिव दिव जियेता तो दिव. तुका अनुभवूंक तुका बुजूंक आनी तुका मेळोवंक हो दीस हो वेळ हो पवित्र जागो दिल्ल्या खातीर हांगासर दर सकाळी आपलो सगळो वावर सोडून तुजेशी येतल्या भाव भयणां खातीर आनी दर दिसाक ही भुजण तयार करून वावुरतल्या ही सगळी मांदावळ फुडें वतल्या आनी ह्या वावरा वरवीं कुरपा वाडो उदीक कुरपेन भरता हे खातीर ह्या मागण्यांत वांटो घेतल्या खातीर आनी किरीत भाशेन शालूम कुरपा ह्या माध्यमांतल्यान ह्या चॅनला वरवीं हो वावर फुडें तूं व्हरता देखून तुजी वाखाणी तुजी महिमा तुजी स्तुती आमी गायता. देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया देवा कारगां दिवया देवाक दिनवासुया. आमचे सगळे दिनवास एकठांय करून गितांतल्यान ते बापाक वंपुया. गीत घेवया E12. बोरे पोणा कुशीनी आतेल्या तुझो गोडीत मो कसो म्हूण मेसेल्या तुझी पदवी मोहिमा
कुशी पडोय तेल्या तुझे उपकार दोनिया कोशे पाडोय तेल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नौला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या दाशुरातानी तुवे आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुझी मोहिमा तुझी पोळे पोळा कुशीनी आळतेल्या तुझो गोनिमो कोसो म्हण मेसेल्या तुझी पदवी मोहिमा कुशी पडोय तेल्या तुझे उपकार दुनिया कोशे पाडोय तेल्या इलोसो वेळ उगीच रावून देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. लूक 14 वळी 1 ते 6. मागीर अशें जालें एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेलागीर जेजू जेवणाक गेल्लो. तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. उदक आंगांत भरून सुजलोलो एक मनीस ताच्या मोरींत आसलो. धर्मशास्त्रियां आनी फारिसेवा लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बरी करूंक येता की ना? पूण ते ओगीच रावले. तेन्ना ताणें ताका धरून बरो केलो आनी धाडलो. आनी ताचे लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, तुमच्या कोणाचो पूत वो पाडो बांयन पडलो जाल्यार सोनवार म्हणून रोखडोच ताका काडिनासतना तो रावत मू? हे उतराक जबाब दिवंक तांच्यान नजो जालें. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. नियाळ सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बरी करूंक येता की ना? लूक 11 वळी 28. देवाचें उतर आमकां शिडकायता. देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक बागी. जेजूच्या काळार अशेंच घडटालें आनी लोक उरपोजींनी एकटवतालो. जूंय जूंय देवाचें उतर पोरगोट जातालें
त्या सुवातांचेर हे पवित्र देणें जोण एकल्या भावा भयणांक फावो जावच्याक आनी चड करून क्रिस्ती भावा भयणांक फायदो मेळचे खातीर गांवांनी फिरून दीस रात जेजू बरी खबर पोरगोडटालो आनी शनिवारा दिसा ते देव तेंपलांत येताले. दोन शास्त्र्यान आनी फारिसेवान आनी हेर लोकांक जेजूची बरी खबर पोरगोटूंक आनी असल्या ओकेशनाच्या वेळार लोक जेजूक आनी ताच्या शिसांत जेवणाक आपयतालो, जशें आमी पळयता. लूक 14 वळी 1. एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेलागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. कित्याक काय ते मुखेलागेर जेवणाक आसलेले मनीस जेजूक तेडून पळयताले. कित्याक तुंय उदक आंगांत भरून सुजलोलो मनीस ताच्या जेजूच्या मोरेन आसलो. सोनवार म्हणटकूच ते जेजूक तेडून पळयताले. तो मिलाग्र करता की ना, कारण तो दीस जावन आसलो शनिवार. जेजू ताच्या मनान कितें गुंवता तें ताका खबर आसली देखून दोन शास्त्र्यां आनी फारिसेवां लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, सोनवारा दिसा पिडे वताक बरी करूंक येता की ना. पूण ते ओगीच रावले. तेन्ना जेजून ताका दवरून बरो केलो आनी धाडलो आनी ताचे लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, तुमच्या कोणाचो पूत वो पाडो बांयंत पडलो जाल्यार सोनवार म्हणून रोकडोच ताका काडिनासतना कोण रावत मू. ह्या उतराक जबाब दिवन तांच्यान नजो जालें. तांचो व्हडतो हेतू आसलो फकत जेजूक वेता थंय गोंडोलाक घालून आनी लोजेक सांपडूंक. तांकां हिवूय बी बरी खबर आसली की ना वो वोय म्हणटले जाल्यार धर्मशास्त्री आनी फारिसेव सगल्या उजीर लोजेक सांपडटले आसले. आनी माथ्यू 12 बोळी 1 ते 2. कशे तरेन सोनवार पाळचो, पेल्याची दोया करून वो आनी कितेंय करून जेजूक फारिसेवांक विचारता. त्या दिसांनी एका सोनवारा जेजू शेतांतल्यान वेतालो. ताचे शीस बुकेल्ले देखून कोणसां तोडून खावंक लागले. फारिसेवांनी तें पळोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दिसाक करूंक नजो तसलें काम हे पळय तुजे शीस करतात. पूण ताणें तांकां सांगलें,
दाविदाक आनी ताच्या सांगात्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना कितें? म्हणजे कशे भाशेन तो देवाच्या घरांत भितर सरलो आनी ताका आनी तांच्या बरोबरच्यांक खावंक सोदत्या नासली पूण फकत यादनिकांनी खावंक येतालें. तें देवाक भेटयलोलें उंडें ताणें केलें हें तुमी वाचूंक ना कितें? वो सोनवारा दिसाक यादनीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात तरूय गुन्यांवकार जायनात हें तुमी सुमृतींत वाचूंक ना बी? तर हांव तुमकां सांगता, देव मंदिरा वोन व्हड कोण एकलो हांगा आसा. योद्न नाका म्हाका, दया जाय. ह्या उतराचो अर्थ तुमी जाणो आसलेत जाल्यार केन्नाच निअपराधी मनशांक तुमी गुन्यांवकार करचे नासलेत. तर मनशाच्या पुताक सोनवाराचेरूय अधिकार आसा. देवाच्या उतराचेर उजवाडान आमचें कोडें जिवीत आमची दोळदीर जीण उजवाडाक आयल्या. तर आतां आमच्यो चुकी वळखून घेवन बोगसणें मागुया. दर एका मागणे उपरांत काकलूट मोजी कोर, काकलूट मोजी कोर सायबा हें दुळपद गावया. बाप्पा मोगाळा, मिसार पोरगोट जालोलें तुजें जिवें उतर हांवें जायते फावटी मोन लावन आयकूंक ना. जायते फावटी प्रवचन सोंपतूच हांव मिसाक आयलां. तुज्या उतराक हांवें मुखेल जागो दिवंक ना देखून काकलूट मोजी काकलूट मोजी सायबा. बाप्पा दोयाळा, मिसार पोरगोट जालोलें तुजें उतर हांवें आयकलां पूण हो देवीक संदेश म्हज्या काळजांत हांवें भितर काडूंक ना. एका कानान आयकून तो दुसऱ्या कानांतल्यान भायर घातला. अशे तरेन तुजो पूत जेजू म्हाका मेळपाचो चुकला देखून काकलूट मोजी काकलूट मोजी सायबा. बाप्पा मोगाळा, पवित्र पुस्तक हांवें म्हज्या जिवितांत भितर काडूंक ना. आमच्या घोराब्यांत पवित्र पुस्तकाचो फावो ते पोरी उपयोग करूंक ना देखून काकलूट मोजी काकलूट मोजी
कोणूय असली मागणी करूंक सोदतात जाल्यार तांकां वेळ दिवचो. Kaklut mochikor, kaklut mochikor, saiba. देवाच्या उतराक आमी आमच्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो दिवंक आनी हे तोरेन पवित्र मिसाचें बलिदान ह्या बावटाचो सोमरोम जावंक आमी हुर्बेन वावरूंक आमची तोडी मागणी करुया. एका एका मागण्यांत उपरांत आमचो जबाब जातलो. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाचें उतर खोलायेन शिकूंक आनी आपले पोरचेक तें हुशारकायेन आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन शिकूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण ह्या वेळार आमी सोम्या जेजूशी मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आवय बापायनी तशेंच देव संदेशकारांनी ल्हान भुरग्यांक देवाच्या उतराच्या उजवाडान आकारून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगल्यांनी आमी जेजूची वळख खोलायेन घेवंक आनी हीच वळख आमच्या बऱ्या उलोवपांतल्यान कोरण्यांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान पोरगोट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. सेवाधर्मीक रितींनी पोरगोट जातोल्या देवाच्या उतराक आमी सदांच कान दिवंक आनी तें जिवितांत पाळून जिवीत ऑर्थाबोरीत करूंक देवाचो आदार मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तयार जातना गीत घेवया. आर्ट 35. आमचे बापा आमचे बापा सुरीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.